Speaker, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशन हांगा अपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 81, डिपार्टमेंट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर. स्पीकर सर, हांव सेंट्रल गव्हर्मेंट तशें आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक पयलीं काल जातना हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक काल आमचे लोकसभा जे ST असेंब्ली पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे पास जाल्लें आसा ताका लागून हांव आमच्या सगळ्याक जे आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंट तशेंच गोवा गव्हर्मेंट तशेंच आमचे हे सगळे आमच्या हावजान जे आमचे MLA आसा मिनिस्टर आसा आनीक आमकां भरपूर आमकां हेल्प केल्लो आसा. कित्याक हें बील सपोर्ट करपा लागून हांव ताका काल जाता आनी देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, जेन्ना आतां लोकसभाक बील पास जालां आतां राज्यसभाक येतलें, हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटा लागीं तशेंच गोवा गव्हर्मेंटा आमच्या CMA लागीं जो ट्रायबल मिनिस्टर जावन आसा तांणी हें पुशअप करपाक कित्याक जाता तितले बेगीन हें आमचें पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे ST रिजर्वेशन आसा तें आमकां दिवपाक. कित्याक बाकीचे उपरांत जायते कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तेवूय डिपार्टमेंटान वचपाक मागता. हें आमचें 2027 हें आमचें पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें आमच्या असेंब्ली आमकां मेळपाक लागून. स्पीकर सर, 2003 जेन्ना आमकां ST स्टेटस मेळ्ळो ताच्या उपरांत आमकां ताबडतोब BJP गव्हर्मेंटान जो आमकां जेन्ना विलेज पंचायत पंच जावपाक आमकां एक रिजर्वेशन दवरलें तेन्ना ताका लागून आमकां ZPकूय आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळें तशेंच म्युनिसिपालिटीकूय आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळें. आनी आयज आमचे लोकसभा जे आमचे असेंब्ली जे पॉलिटिकल रिजर्वेशनाक ऑलरेडी पास जाल्लें आसा. हांव ताका लागून खरेंच आमचे सगळे जे आमचे ST जे पॉलिटिकल जे आमचे एसोसिएशन आसा जी संस्था आसा तांणी जायती झगडले हे आमचे ST रिजर्वेशन मेळपाक लागून ते आयज आमच्या लोकसभान पास जाल्ले. हांव ताकाय काल देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, आमच्या स्कॉलरशीप जे आमचे प्री मॅट्रिक्स जो अमाउंट जो आसा सारको कमी आसा. हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं जाता तितले बेगीन तो इन्क्रीज करचो म्हणून वाडयचो म्हणून. तशेंच स्पीकर सर, अंत्य संस्कार स्कीम जी आसा ही बरी स्कीम जावन आसा आनी आमची ही स्कीम जी आमचे सत्कार करता ताका जेन्ना 2000 ताणें दवरलो आसा. हांव मागता जाता जाल्यार आमी तो वाडोवपाक जाय. कित्याक आतां सगळे वाडलेले आसा ताका लागून एटलिस्ट 50,000 तरी करचो हो म्हजो डिमांड आसा. आनी मागता जी स्कीम जी आसा ती सँक्शन जावपाक 6 ते 7 म्हयने लागता. हांव मागता जाता तितले बेगीन एक 2 म्हयन्या भितर तर ही स्कीम ही लोकांक पावोवची. स्पीकर सर, जेन्ना हावज रिपेर स्कीम आसा जी ST कम्युनिटी आसा ती अटल आसरा योजना जी स्कीम 1.5 लाख मेळटा. हांव मागता एटलिस्ट 5 लाख तर आमचो हे दिवचे म्हणून. स्पीकर सर, तशेंच ST कम्युनिटी जो विडो वुमन चायल्ड बिलो 18 years ही आमची 2,500 आसा ते हांव मागता वाडोवन एटलिस्ट 5,000 तर करचे म्हणून. तशीच जी एज 18 years एज आसा ती 21 years करची ही म्हजी मागणी जावन आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 34 स्कूल एड्युकेशन. जेन्ना आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी जायते आमची स्कुलां आसात जेन्ना फक्त आमकां जावं हेडमास्टर जावं आमचे पेरंट्स जे आमचे लागीं येतात फक्त कितें मागता फक्त ते आमकां बसी मागता. ते बसी सारके शॉर्टेज आसा. हांव मागता आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी सगळे आमचे जे रिक्वायरमेंट आहा जे बसी जाय ताका तुमी सगळी बसी दिवचे. कित्याक ताचो फकत डिमांड बसीचो आसा. तशेंच स्पीकर सर, हांव डिमांड करता जेन्ना आमचे इस्कॉलाचे जे भुरगे आसात तांकां स्पोर्ट्सान आमचे जे किट्स जे कितें मॅटेरियल जाय ते तांकां दिवपाक जाय. कित्याक हांव जाणा जेन्ना आमी आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन म्हजो एक क्लब आसा कोर्ताली विलेज सोशल वेलफेअर क्लब आसा आनी हे क्लबांत आमी जायते भुरगे युथाक जे आयज भुरगे खेळटात वो खेळोन आमकां मेवता जाल्यार इस्कॉलांतल्यान आमकां मेवतात. जेन्ना आमची 125 सुमार आमचे प्लेयर आसा आनी हे यूथ आमचे अंडर 14 गेम आसा, अंडर 16 आसा, अंडर 20 आसा
आनी प्रोफेशनल लिगेक आमी खेळटात हे भुरगे आमकां खंयचे मेळटा हे इश्कोलांतले भुरगे जे तयार जाता आनी आमी हे भुरग्यांक आमी खेळोंक आमी चान्स दिता हांव मागता ताका इश्कोला भुरग्यांक जे आमचे स्पोर्ट्स मॅटेरियल आसा ते ताका मेळपाक जाय स्पीकर सर तशेंच इश्कोलान आमचे टिचरीचे कॉन्ट्रॅक्टर बेजीस आसा ताकाय तुमी रेग्युलर पोस्ट दिवचे म्हणून मागता थँक्यू